बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबुडीनो, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावती परी वांटो घेवंक आमी सगळीं देवाचे एकामेकाचे बोगसणे घेवया. हांव पत्की सोर पवित्र देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून परे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत बायको सुरांच्यांक वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पवित्र देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सगळ्यांक सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थूया. देवा आमच्या तारोका, जेजूच्या मोन्ना आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सळवण केली. ह्या गुटांत वांटो घेवन आमच्या सरवंडाराच्या पुनर्जीवनपणा खातीर आमी सोरांकाल सुंदरब्रीद आसुशी कोर. हें मागता हांव तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. आथेनांतलो भायर सोरून पावलू कोरिंताक गेलो. थंय जल्मान पोंताचो आक्विल्या नांवाचो एक जुदेव ताका मेळ्ळो. तो आपले बायले प्रिसिला बरोबर निकतोच इतालियाक तावन आयिल्लो, कित्याक सगल्या जुदेवांनी रोमा शारांतले भायर सरचें म्हूण क्लाउदियसान हुकूम घालो. पावलू तांचेशी गेलो आनी आपल्या सारको ती दोंदो करतालीं देखून तांच्या सांगाता तो रावलो आनी तांचे बरोबर वावर करतालो, कित्याक तीं ताचे भाशेन तंबू करपी. दर सोनवाराक देवस्थानांत तो वाद विवाद चलयतालो आनी जुदेवांक तशें ग्रीकांक भावार्थाक जोडून घेवंक सोदतालो. सिलास आनी तिमोत मासिदोनियेक तावन पावले तेन्ना सगलो वेळ देवाचें उतर परगटून तो सारतालो आनी जेजू अभिशिक्त म्हूण जुदेवांक गोवाय दितालो. पूण ते ताचेर कोलपोले आनी ताका निंदेची उतरां उलोवंक लागले तेन्ना आपलीं आंगोस्त्रां फाफडून ताणें म्हणलें,
तुमचें रोगोत तुमकां बुजूं. म्हजे पालयेन हांव निर्मूळ. आतां थावन हांव विदेशांशी वेतलों. थंयसरलो भायर सरून तो जुस्तूस म्हणलेल्या कोण एकल्यागेर गेलो. हो देवाक भोजतालो आनी ताचें गोर देवस्थाना लागीं आसलें. क्रिस्पान देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान आनी ताच्या कुटुंबान सोम्याचेर बावात दवरलो. कोरिंतांतल्या जायत्या लोकांन पावलूचें आयकून सोत मानलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतर हें. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सोगली म्हणुया. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. सोर्वेस्पराक रोचून गाव. नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केल्लीं उत्सोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावळ्यान जोयत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुळयेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दवरून सोर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे पृथ्वे गोणगोणान सोर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडोवन गा. आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. उद्गार. Sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां अनाथ कशीं सांडचो ना, पूण तुमचेशीं येतलो आनी तुमचीं काळजां कुशांतकायेन मुरगोडटलीं. Sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe, sorvesporak zoe. Sorvespor तुमची सोबे आसू. तुमचे सोबे आसू. Zwoła pormoli Jezu Chrystacie शुभ fortoma. Mój matuka sumia. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात. ताच्या शिसांतल्या कांय जाणांनी एकामेकाक म्हणलें, तो सांगता थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी हांव बापाशी वेता. हें तो आमकां म्हणटा तें कितें? तर ते म्हणटाले थोड्याच वेळान. अशें तो म्हणटा तें कितें? तो सांगता तें आमकां समजना. ते आपणा कडेन विचारूंक कोत्ताले म्हूण जाणो जावन जेजून म्हणलें, थोड्याच वेळान तुमी म्हाका देखचे नात आनी आनीक थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळयतल्यात. अशें हांवें म्हणलां ताचो अर्थ तुमी एकामेका कडेन विचारतात. हांव तुमकां सत सांगता, तुमी रडटल्यात आनी पिरंगतल्यात, पूण संवसार खुशाल बरीत जातलो. तुमी खोटी बरीत जातल्यात, पूण खोटीचे बदलेक तुमकां मेळटलो संतोष. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista.
प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या दोनूय वाचपांचेर आयच्या दिसाच्या आदारून आमचो नियाळ फुडें व्हरूया. आयचे पयले वाचप आमकां धर्मदूताच्या इतिहासांतलें मेळटा आनी ते पावलू विशीं आमकां सांगता. पावलो आपणाचें काम करतालो आनी जेजूक कोवायूय दितालो आनी लोक ताचेर सदांच बरें उलयतालो असो नासलो. जायते फावट ताका केणटालो, कितें कितें उतरांनी ताका पाचारतालो आनी हाका लागून पावलून सगळें सोडून दिवंक ना. आसूं आनीक देवाचें राज हांव परगडचो ना अशें म्हणूंक ना. मोगळ भाव भयणीनो, पावलीची गोत जाली. ताणें पोट तिडकेन ह्या जेजूचें काम फुडें व्हेलें. आमी इंग्लीश भाशेंतल्यान म्हणणी आयकल्या, अ फ्रूट बेरिंग ट्री इज ऑलवेज स्टोन. जेन्ना आमी बरें करता आमचेर फातर पडटा आनी ताका लागून जायते फावटी आमी बरें करूंक आमी सोडटा. आयज पावलूचेर आमी नदर मारुया. आयज पावलू आमकां एक देख जाता. लोक फातर मारता म्हूण आमी बरें करचें सोडप ना, पूण आमी तें बरें करीत रावचें. आयचें शुभ वर्तमान आमकां असलेंच कितें सांगता. आयच्या शुभ वर्तमानाची निमणी वळ आमच्या नियाळाक घेवया. जेजू म्हणटा, पूण तुमचे खोतीचे बदलेक तुमकां संतोश मेळटलो. जेजू आमकां दर एकल्याक संतोश, खुशालकाय भासायता. जेजू आमकां जिवीत भासायता. आतां खोत आसा, जायती दूख आसा, देव खंय आसा अशें आमकां दिसता. देवान आमकां सांडल्यात कशें आमकां दिसता, पूण हे खोतीचे बदलेक आमकां खुशालकाय मेळटली, आमकां संतोश मेळटलो हाचें आस्वासन जेजू आमकां दिता. ह्या जेजूची कृपा ह्या मिसान आमकां मागुया. बेटणेच्या वेळार गीत आमी घेवया C38, तुकाच बापा. मोच्या भाव भयणीनो, मोजें आनी तुमचें बलिदान सोर्पविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक वास सुरेशपण. भोव व्हडत्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुंपावरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो परमळ तुजे मुखार चोडूं दी. ओतम्यान आमकां शुद्ध निर्मूळ कर. तुज्या व्हडा मोगान इस्तापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोवळेन आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. क्रोधी करून उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडले दबाज्यान आमी कोचची की कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकाचो युग लांब सोंपलो. इबाडलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपुनायक पावलो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सोगींचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. सोम्या जेसो आमी हो उंडो काताव आनी हे काल्सितले पियेताव. तितले पावटी तो वैभवान येसो आमी तुजे मरण परगटाव. बापा, जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडेन रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गोवली बापा आनी सगळे यान्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत पाडूय. पुनर्जन्मपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकबर मारी देवाचे माय सांगाती, बैगोन जुजे तिचो पोती, बैगोन दोम दोता सांज जुसे वाज आनी सोरकाळी तुका मानवल्यांत त्या सोगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पविदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन. बाप आमचो सगल्यांचो मोग कुत्ता आमच्या मोगा पासत जेजू ताणें आमकां दिला आनी आयज आमचो समाज दुखवला. ही कोवीड पिडा येवन सगल्यांची काळजां मनां दुखोवल्लीं आसात. ह्या दुखोवल्ल्या समाजाक आनी ह्या संवसाराक शांती आनी पेकोवणी दी म्हूण ते सगळींच्या बापाक आमची प्रार्थना उबारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय सगळ्या आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवतीक पदवेक आनी मोहिमान तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दोन दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कोशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सोरांखाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूडीन रगत आयज आमी शिवंक वेतांव. ती आमचेर जोडटी आनी कास्त आडेना जावं. तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तुजे कुडींक भलायकी आनी पेकोवणी दिवं. ही देवाची शेळी असो जेजू जो सगळ्यांचे गाय पेकोयता. हे जेजूक शेवतेली आनी बरी जातेली आमी सगळीं सुभागी. सोम्यात म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडीन रगत आमकां सासनांच्या जिविताक सांबाळून. आमेन. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे भेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांची उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कोर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भोर. आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी. तीं म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. आमचे सोरशी दीस रात रावता आमकां सांबाळून चलयता. ताचे पोकोर कोण आसा
सोपून प्रीती करतलो आपलो संगत आमकां दिता बांचो देवीक मोगाचो आपलो संगत आमकां दिता बांचो देवीक मोगाचो प्रार्थुया भोव कोवळ्या बापा सुर्गीच्या दिण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें आमच्या आदल्या पातकीक चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण कालतिकायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सुरेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पुरवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडोपकार शेवटा गितां घेवया R38 तुज्या हातांत R38 तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेन मोचे तुझे विनें ना शांती ना परवसो तुझ्या हातांत जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेन मोचे तुझे विनें ना शांती ना परवसो जेजू तू मोक्षिवो उम्रो जिविताचो